ह्या इथं वॉल बांधल्या आणि ती सुद्धा न्ही अशी डळडळीत कशी, हे डळडळीत कशी बांधला आणि इतल्या सुंदर ह्या गांवान सांकवाळच्या हे हांगा प्रोजेक्ट हाडून दाखोवंक कितें सोदता काय सरकार. आता ती माती हळूहळू खंय पळय अशी माती थंयसून हे दाखया, ही माती दाखय, ही पळय ही माती दाखय, सगळी माती वरसून सगळी कशी माती भरता ती दाखय. पळयात ही सगळी प्रकाशाच्या घरा कडेन ही सगळी माती हितूनसून हे पळय हे कशें पडला ते दाखय. हे फाल्यां पडोन कुसळोन हे सगळे ह्याच्या घरात पडून हो गरीब मनीस हेका कोण सुद्धा आधार नासलेलो मनीस हेका फाल्यां सरकार कितें म्हणून दितलो. सरकार हे फालतूगिरी जेन्ना करता, हे अशें जेन्ना करता, हे सरकारान लक्ष करूंक जाय. ही आतां भिंत तुमी घालता, हे अशें केला, इतली सगळी झाडां मोडटा, हे सगळे भिंत डोंगर हे कोसळून पडटा, फाल्यां हे हेजेच घर न्हू अख्खो गांव तुमी काबार करतले. पळया हे वयर भुतानी जो कॉन्ट्रॅक्टर आता जेणे घेतला हांगासर वयर सांकवाळे बिल्डींग बांदपाक, ते पळया रस्त्याची हालत वयरसून ही माती बिती येवन कशा रितीने रस्ते सगळे ब्लॉक जावन हे हांगा लोकांक अशे हे सगळे हे जाल्ले आसा पळय. आता हे वयर हेतून लोक रावता, ते वयर लोक रावता तांकां सुद्दां हांगा वचपाचे हे आसा, ते सगळे हे करिनासतना वयल्या लोकांक तेंचे संडासाचें पाणी जावं तेंचे बाकीचे उदक बिदक आसा आनी जावं तांकां लायट जावं तांकां कितें फॅसिलिटी दिवपाचे सरकारान तांकां सगळे फॅसिलिटी दिवपाक केला. मागीर ह्या गांवांतले लोक कितले तरी वर्सां हांगासर आसलेले तांकां सरकाराची कितेंच पेटली ना, फॅसिलिटी ना, अशें कितें काय म्हणून पळया तुमकां आमी सगळे दाखयता. हे कारण ताका आसा की सगळे अशें पेंडींग दवरलेलें आहा. भायल्या लोकांक तुमी सगळी सुविधा दिवंक सोदता आनी गोंयकारांचें कितें म्हणजे वोटिंगाक तुमी फाल्यां तांकां हाडून दवरून तुमच्या हड्ड्यार मारून तांकां इलेक्शना रोलार आधार कार्ड हे सगळे तुमचो प्लान आसा गोंयकारांक सगळे काबार करपाचे आनी म्हणूनच हे सगळे चल्लां अशें दिसता. सांकवाळे भुतानी हे येता पळय प्रोजेक्ट येता पळय त्या जाग्यार आमी आसा आनी ह्या प्रकाशाचें घर हांगा आसा आनी ही सगळी एरिया आसा, हे सगळी झाडां आसा, हे नैसर्गिक ज्या लोकांक जेची गरज आसा, झाडां पाडां कितें आसा तेजी गरज आसा, अशा जाग्यार सरकार हेंकां सगळे काबार करून कोण तो भुतानी का भूत म्हणून तो आसा पळय ताका हांगा 700 का कितले तरी क्वॉर्टर्स म्हणजे बोंगले धाकटे बोंगले हाडपाचो पळयता. चिंतना ताका उदक हांव खसून दितलो काय, ताका लायट हांव खसून दितलो काय, हे सरकाराचे विचार ना. हे तुमकां दाखयता गार्बेज हे दाखयता सगळे अशें. हे पळया कशें ती झाडां कापल्या कशा रितीन हें जाला पळय आनी हेंच्यांनी हांगा भितरनी वॉल बांदल्या पळया सिंगल ब्लॉकान बांदल्या अशें पळया ह्या इथं वॉल बांधल्या आणि ती सुद्धा न्ही अशी डळडळीत कशी, हे डळडळीत कशी बांधला आणि इतल्या सुंदर ह्या गांवान सांकवाळच्या हे हांगा प्रोजेक्ट हाडून दाखोवंक कितें सोदता काय सरकार. आता ती माती हळूहळू खंय पळय अशी माती थंयसून हे दाखया, ही माती दाखय, ही पळय ही माती दाखय, सगळी माती वरसून सगळी कशी माती भरता ती दाखय. पळयात ही सगळी प्रकाशाच्या घरा कडेन ही सगळी माती हितूनसून हे पळय हे कशें पडला ते दाखय. हे फाल्यां पडोन कुसळोन हे सगळे ह्याच्या घरात पडून हो गरीब मनीस हेका कोण सुद्धा आधार नासलेलो मनीस हेका फाल्यां सरकार कितें म्हणून दितलो. सरकार हे फालतूगिरी जेन्ना करता, हे अशें जेन्ना करता, हे सरकारान लक्ष करूंक जाय. ही आतां भिंत तुमी घालता, हे अशें केला, इतली सगळी झाडां मोडटा, हे सगळे भिंत डोंगर हे कोसळून पडटा, फाल्यां हे हेजेच घर न्हू अख्खो गांव तुमी काबार करतले. यो पळय कितें आसा न्ही आमच्या गोंयांत न्ही अशे डोंगर बिंगर आसा न्हू, हे आमचें रक्षण करते. हे देवान आमकां अशें गोंयान चारी वटेन उदक आसल्या कारणान हे डोंगर दिल्ले आसा, हे झाड दिल्ले आसा आनी सगळे वतीन आमकां आरोग्याक बरें उरचें म्हणून बरी बरी तेतून वखदां दिल्लीं आसा. जनावर आसा आमचे, पशु पक्षी आहा, जेणे करून खंय तरी फळ खाल्ले जाल्यार ते बी व्हरून खंय तरी उडयतात आनी तेतून ते उत्पन्न जाता. अशें करून हे रान काय कोणें लावूंक ना. हे खरें म्हणजे जाल्यार नैसर्गीक
पर्यावरणात देवान कशें रचयलां आनी कितें केलां आनी हे सादेशे मनीस हे आतां स्वताच्या पयशांक लागून स्वताच्या हेका लागून आपल्या इज्जतीक लागून आनी कितें करून हे भायल्या लोकांक हाडून हांगा भरतले उदक खंयचे दितले काय लायट खंयचे दिता काय सद्या ह्याच लोकांक कितें दिवपाक तुमकां ना उदक धडना कितें विचारना हेंचे संडासाचें उदक सगळे गांवांत वचपाचें हांगा बांयन उदक पिता लोक फाल्यां ते बांय दुशीत करतले तुमचो नळ धड आसना तुमचो नळ जर धड आसना जाल्यार तुमी हेंचे घाणीचें उदक फाल्यां बांयचें उदक जालें ते झाडांक तरी उपयोग पडटले तुमी चिंतपाक जाय हांव एकूच सांगता ह्यो प्रोजेक्ट ताबडतोब कॅन्सल जावपाक जाय लोकांच्या बऱ्याक लागून लोकांच्या फावराक लागून लोक खंय फुडें सरता तेका लागून आमदार तर भायर सरलाच आमच्या वांगडा हांव मागता चीफ मिनिस्टर कडेन TCP मिनिस्टर विश्वजीत राणे तेजे कडेन मागता बाबा गोंय काबार कर नाका गोंय तुजें नाजाल्यार तूं काडटलो उठतलो अमेरिकाक वयतलो गोंयान करपाचें कितें तुज्या बापायन सगळें राखून दवरलेले तुज्या बापायन सगळें पर्यावरण राखून दवरलेले तूं खंय उडयता तांकां जंगल तर सगळे दळोवन अमित शाक दिवपाचो प्लान तुमचो सरकाराचो तोय बी म्हाका खबर आहा उपकार करून ह्या सांकवाळच्या लोकांक त्रास करूं नाका नाजाल्यार ह्या सांकवाळ्याक जर उखलून घालीत खंय तुमचें घट्टण जातलें तें तुमकां कळचें ना खंय तुमचें घट्टण जातलें तें तुमकांच कळचें ना कोण हो आमकां इतलो काबार करपाक फुडें सरला काय म्हणून हांगा देव आहा आमचे जागृत देव आहा राखणदार आसा हांगा सगळे हांगा बरे आसा लोकांक हांगा हेल्थाक लोक बरे आसा आनी तुमी येवन हांगासर लोकांच्या मदीं सगळीं झाडां कापता कितें लोकांक घरां बांदून दिता अरे तांकां सांग न्हू दिल्ली इतलो जागो आहा थंय बांद म्हणून थंय तांकां हांगा येवपाची कितें गरज थंय दुशीत हवा थंय बरोबर तांकां कांयच हेल्थाक बरें ना म्हणून आमचे गांव काबार करून आमचे सूख चैन सगळे काबार करून ते लोक हांगा येता आनी तुमी तांकां सहभाग जाता कितें हें कितें घेता ते गोंयान येता कितें खंय रिलेशन तेंच्यांनी आमच्या गोंयान टुरिस्ट म्हणून येता भोंवतात वयतात आनी सगळे तुमी हे केल्ले हा प्लान म्हणजे कशा रितीन गोंयांत काबार करचें म्हणून खबरदार आई लयराई कुंकळकान फातर्पेकान सगळो बोडगेश्वर सगळे देव सगळे जर उठले उगडास दवरा तुमी खंय ना नबूत जातले मागीर कपला रात म्हण नाका वेळीच सावधान जाय पयरूच असेंब्लीन चीफ मिनिस्टरान सांगले की आपूण आतां दोंगर कापूंक दिवचो ना म्हणून पळय कितले प्रोजेक्ट येयल्ले आसा ते चीफ मिनिस्टराचें लक्ष ना तेजें लक्ष आहा आज्जेच्या बटव्याचेर आनी काबार करूंक उठला आमचें गोंय वेळीच सावधान लोकां कडेन मागता हांव की लोक हो तुमी जर जागृत जायना हे गोंय आमचें गोंय उरचें ना हो वेळ आसा प्रत्येकान तेजे वयतले म्हाका कित्याक